नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन एके वटेन टीम गोवा अशें परत परत विजय सरदेसाय म्हणटात तेन्ना दुसरे वटेन आमी पळयतात की काँग्रेस पक्ष आपूण 35 जाग्यांचेर लढपाची तयारी दाखयता. कितले दीस म्हणसर विजय सरदेसाय रावतले, तांचे कडेन फक्त हो प्लॅन एकूच प्लॅन आसा काय प्लॅन बी आसा ह्या विशयाचेर आनी एक तांचेर जे आरोप जाता की गोंयचें नांव तांणी भायर घाण केला ह्या विशयाचेर आनी बाकीच्या राजकीय विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी तांच्या गोंयकार घरान आयिल्ले आसा. तांकां मेळून तांचे कडल्यान जाणून घेतले की गोवा फॉरवर्ड पक्षाची फुडली वाटचाल कितें आसतली. देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. पयलो प्रश्न, आतां तुमी जेन्ना टीम गोवा म्हणटा पळय, इट डजंट लूक लायक यू ऑलरेडी हॅव अ टीम. You speak of a team and you have no team members at all. People don't seem to be trusting you right now. No, it's not about not trusting me. Team Goa is an idea, a resolution that we had taken. Our party and me had taken at the beginning of this year. The year has not got over. So, आम्ही सारखे मदी आहोत. आज मेरेन ती आयडियाच उरल्या. What is Team Goa? Team Goa is a team of pro-Goan forces, political forces, against Team BJP. Now, Team BJP has already declared, self-declared, that Pramod Samant is himself going to be the leader of that team. Now, we know that we have suffered maladministration and misgovernance of Pramod Samant. Pramod Samant is more of a cyclone Samant. That is actually Goa is facing at the moment. Cyclone Samant. Why cyclone? Which has ravaged Goa in every possible way. It's ravaged our heritage, it has ravaged our culture, it has ravaged our environment, and it has ravaged our health, by which now almost 3,000 people have died in Goa because of basic lack of governance. Proper governance from this Pramod Samant led government. आता जर कोणाकूय हें काडून उडोवंक जाय आनी रिप्लेस करूंक जाय टीम बीजेपी, देन द बेस्ट पॉसिबल पोजिशन इज ऑफ टीम गोवा. तुमचे कडेन कोण ना? तुमचे कडेन म्हणटा ते न्ही, हें म्हजे कडेन आसपाची गरज ना. तुम्हीच कॉन्सेप्ट हांवें कॉन्सेप्ट कोणूय काडूंक शकता. वेळ जाला ह्या कॉन्सेप्ट. यू डजंट सीम्स टू बी गेटिंग एनी रिस्पॉन्स फ्रॉम एनीवन. No, see, it's election season. Everybody becomes hard to get. It's like a bride who doesn't get. आपण जर इजिली अवेलेबल जालें जाल्यार आपलो व्हॅल्यू कितें उरलो काय. सो मातशे नखरे करतात. पण तुम्ही इजिली अवेलेबल ना, आमी इजिली अवेलेबल ना. आय एम शोईंग माय कमिटमेंट टू मी बीइंग व्हेरी क्लिअरली anti-BJP. I am talking of Team Goa against Team BJP. So I am talking of an alternative to the BJP's maladministration, misgovernance in Goa. पण तुमच्या बरोबर परत एकदा त्याच ना, बरोबर काँग्रेसवाल्यांक पहिले एकमेकांक कॉलराक दिवन भायर झगडटा आसतना आनी तांकां घेवन तुम्ही टीम गोवा करपाक सोदता. ना, कितें आहा, काँग्रेस आज प्रिन्सिपल ओपोजिशन पार्टी आहा. आमी जर ते प्रिन्सिपल ओपोजिशन पार्टीक भायर उडयली आनी म्हणलें की आमी टीम गोवा करतले जाल्यार लोक आनी तूंच म्हाका प्रश्न विचारपाचो की कसली टीम गोवा ही. मेन ओपोजिशन पार्टी तुजे बरोबर ना. सो सगळ्यांक बरोबर घेवन जर वतलो जाल्यार मेन ओपोजिशन पार्टी आसपाक जाय. आतां आसतकर तेच दे विल से दे आर द लिडर्स. आतां दे आर इन द प्रोसेस ऑफ रिबुटींग. देअर होल सिस्टम इज गेटिंग रिबुटेड, फॉर विच दे आर हॅव्हिंग मिटिंग्स, दे आर ऑब्झर्वर्स इन टाउन, एंड इट इज अ ओल्डेस्ट national party, maybe a party which tolerates all sorts of dissent, which is why you are saying you have seen a photograph of somebody fighting. Completely democratic party. So, असल्या पार्टीकडे you will be able to form a formidable team with such kind of party. एक धर काँग्रेसीक टीम गोवा करूंक जाय वो करूंक नाका हें आमकां रोखडेंच कळटलें. गोंयकारांकूय कळटलें की बाबा तुमीच चलोवंक सोदतात काय सगळ्यांक घेवन चलोवंक सोदतात. म्हाका दिसता गोंयकारांक जाय की सगळे एक जावन झगडून बीजेपीक भायर उडोवची. आमी एक प्रयोग केलो मडगांव म्युनिसिपालिटी. थंय आमी म्हणलें की दीस इज द फर्स्ट एक्सपेरिमेंट ऑफ टीम गोवा. बीजेपीचे प्रेसिडेंटान सदानंद तनावडेन मडगांव स्टेटमेंट केल्लो की ही सेमी फायनल. हांवें म्हणलें ही सेमी फायनलूच, आय एग्री विथ यू. आनी ही सेमी फायनलीक आमी टीम गोवा म्हणून तुमचे कडेन झगडटा. जर आमी जिखले जाल्यार आमी फायनलूय जिखतले.
सो आमी सेमीफायनल कॉम्प्रिहेन्सिवली जिखिल्ल्या No, आमी but जे essence, जाणी ती बारीक पळयली हे निवडणूक, it doesn't seem to be team Goa, it is between team दिगंबर कामत and But that is a major player in the constituency. काँग्रेसीन Two opposition legislator. आपण काँग्रेसीन तुमच्या अगेन्स्ट फातोड्याक सुद्धा कॅन्डिडेट That is where I feel that the Congress has to put its house in order and put it in order very soon. Otherwise, they will miss out. कितल्या म्हणजे तुम्ही रावतले काँग्रेसीन ते आसा तुमी आतां कितें आहा आज जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टीचो सिस्टम रिबूट जाता थंय हांवें जर तांकां आतां डेडलायन दिली जाल्यार कोण म्हणटाले विजय ब्लॅकमेल्स काँग्रेस म्हणून इतले मेरेन सांगलें जाल्यार धमकी दिली म्हाका धमकी दिवपाची ना पूण राजकारण आनी चड करून आतां इलेक्शन सिजन इज ऑन म्हणून आमी राजकारणाचेच उलयतात वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द कोवीड पॅन्डेमीक वी आर टॉकिंग अबाउट the emerging scenarios to the election 2022. It's but natural. I'm a politician, you are a journalist, you have to ask me these questions. But we will know whether this Team Goa is possible or not, depending upon the reaction from the Congress side. Time. Till when? Till when? Now the idea of Team Goa is to replace Team BJP. You know that BJP takes every election very seriously. Whatever you may say against them. But they take every election seriously. They put in their best. In such a time, in such a circumstance, to fight them, you need to be equally sincere and equally united and having the time. Suppose if Team Goa last fortnight and the what democratic process also गेलो फुडें की आमचे डिसिजन लास्ट फोर्टनायट ऑफ द इलेक्शन जातलें जाल्यार आमकां कितें कळपाक जाय तें कळटलें तुम्ही डेडलायन सेट करना ना आमकां कळटलें की बाबा ह्यो वस्तू जावपाच्यो न्ही म्हणून कळ्ळें तुका तेवढे रावतले तुम्ही ना रावचे ना केन्ना म्हणसर 100% रावचे ना हांव रावलां की काँग्रेस जर रिबूट जाता काँग्रेसीचो सिस्टमूच जर चेंज जाता जाल्यार काँग्रेस पार्टीन आपले जाग्यार घर घालचें बेगीन घालचें आनी हें घालपाक काँग्रेस पार्टीन बेगीन करपाक जाय कित्याक ना जाल्यार they will miss the bus. म्हणजे बेगिनाचो तुम्ही you are not putting बेगिनाचे I am not explaining, I am not actually saying, I am not giving them a deadline because it won't look nice. But I feel the beginning of next month we should hit the ground. Because by then we will be out of the second wave. It looks like. By then we will have this curfew also being lifted. Most parts of the country, that is the indication. So then if you don't do political activity in such circumstances, then when are you going to do it? So secondly, Team Goa जर जाली जिखलें इलेक्शन जाल्यार सोंपलें आमी पावले रोखडो गव्हर्मेंट फॉर्म जालो ना एफर्ट घालचो पडटलो यू विल हॅव टू हॅव अ कॉमन कन्सेन्सस ऑफ युअर मॅनिफेस्टो दॅट मॅनिफेस्टो पीपल विल हॅव टू चूज लॉट ऑफ एक्सरसाइज कॅन्डिडेट्स आतां कॅन्डिडेट्स हांवें काल वाचलां कोण तरी म्हणटा की 35 मतदारसंघांनी आमचे कडेन कॅन्डिडेट आहा पळय गोंयच्या इतिहासान चड करून आफ्टर गोवा हॅज अचीव्ड स्टेटहूड द बिगस्ट पॉप्युलॅरिटी एनी चीफ मिनिस्टर हॅज एवर हॅड pre-poll popularity. I'm not talking about after election. Pre-poll popularity, complete 21, was there with Manohar Parrikar in 2012. I have defeated a BJP candidate during that election. And I know one thing, that Manohar Parrikar at the height of his popularity didn't contest 40 seats. Because no leader in Goa is capable of contesting 40 seats. They had alliance with them. They had alliance. So that is why Team Goa. Nobody can say that I am popular in all the 40. And if you say so, it means that you are not self-assessed. 30 म्हणतात 30 35 30 मागे आणि जाय जाल्यार म्हणे 5 घालपा शकतात ना आणि 5 घालून 40 करा म्हणले मागे the plan is only with no there is no plan B, there is only one plan. No, I am not saying, I 100% disagree with you. Every political party always has a plan B. Now my wish list, first on the wish list may be Team Goa with the Congress. But if it is not going to happen, I won't go and sleep at home. With Congress and others. With Congress and others. So if it is not going to happen, don't think the other political parties will dissolve themselves and go and sleep at home. Because I have a history of having won elections against Congress and against BJP. Both times when I have won it that way. I have won municipal comprehensive victories.
अशें काटार पास जावंक ना. सो एक तकलेन दवरूंक जाय आनी गोंयचे जनतेकूय कळपाक जाय की दर प्रिंसिपल ऑपोजिशन पार्टी रिलक्टन्स दाखयता ओ कांय सांगत ना ओ टायम पास करता जाल्यार जी मेसेज आमकां मेळपाक जाय ती आमकां मेळटली. आनी ते टायमार वी वील गो इन फॉर अ प्लॅन बी विदाउट द BJP. I am stressing without the BJP because we will have no alliance whatsoever, directly or indirectly, with the BJP or which can benefit the BJP. So we will also have a plan B in place. प्लॅन बी कोण आसतले? प्लॅन बी दुसऱ्यो राजकीय शक्त्यो जांकां BJP नाका. जांकां BJP नाका ते खूब जाणांक तुमी नाका जाल्यार. ना बट तें कळटलें इन कोर्स ऑफ टायम. म्हाका आमी नाका म्हणून कोणें म्हणना. आम आदमी पार्टीक नाका ते रेव्होल्युशनरी गोवन ना NCP तर ऑलरेडी काँग्रेसी बरोबरच वता म्हणून दाखयता. मोगो पक्षूय उलयता म्हणटा की आपूण इंडिपेंडंट वतलो म्हणून. पॉलिटिक्स इज डायनॅमिक. इट डजंट रिमेन स्टॅटिक. इट कीप्स चेंजिंग. दिस इज इलेक्शन सीजन. देर विल बी लॉट ऑफ टू एंड फ्रो ट्रॅफिक फ्रॉम बोथ सायड्स. इट इज नॉट नेवर गोइंग टू बी वन वे ट्रॅफिक. सो अशें खूब वस्तू आहा. आज जो म्हाका नाका म्हणटा ताका फाल्यां जाय आसूंक शकता. पूण BJP कडेन कॉमन एनिमिटी आसत हें गरजेचें. आनी नॅशनल ट्रेंड असो दाखयता की युनिटी कॅन डिफीट BJP. दुसरो ट्रेंड असो दाखयता की रिजनल फोर्सीस आर बेस्ट इक्विप्ड टू ऑल्सो डिफीट BJP. दीस हॅज बीन शोन बाय ममता बॅनर्जी रिसंटली. आनी दुसरे कडेन तुवें जर पळयलें प्रशांत किशोरान जें पयर शरद पवारा कडेन उलयलां जाचो NCPच्याच लिडरान एक रेफरन्स केला नवाब मालिकान. तो म्हणटा की रिजनल फोर्सीस आर द फोरफ्रंट ऑफ स्टॉपिंग द BJP इन इट्स ट्रॅक्स. आता तुम्ही बरी याद करून दे 2017 यू आर फेस ऑफ रिजनल फोर्सेस देन यू इव्हेंच्युअली सपोर्टेड BJP फॉर पर्रीकर. नाव यू आर टॉकिंग अबाउट काँग्रेस. सो फायनली रिजनलिझम जे तुमचे आसा यू हॅव लॉस्ट द रिजनलिझम. नो आय हॅव नेवर लॉस्ट द रिजनलिझम. सी whatever we are talking is well within the confines of Goinkar. We are saying that Goa has been taken to the depths. The Goinkar has lost control of everything in Goa. And Goinkar is not even known to the Samantwadi Sarkar. हाजे खातीर हें जर राखून दवरूंक जाय. हें जर आमकां सेवरल इश्यूज आहा ते जर आमी परते हाडूंक जाय आनी गोंयकारपणाचो सरकार जर येवपाक जाय जाल्यार वी वील हॅव टू रिपोजिशन गोवा. एंड फॉर वीच वी हॅव टू डू इट एज टीम गोवा. ते गोंयकारपण तुम्ही म्हटले गोंयकारपण आशिल्लें. सध्या अजून आसात ते विसरला आनी रिपोजिशनिंग. ना रिपोजिशनिंग. सी रिपोजिशनिंग इज नॉट ओनली अ विजन. इट इज अ वर्क इन एक्शन. माय आयडिया ऑफ रिपोजिशनिंग it's not only my idea. See, like Team Goa, I cannot be said to be the author of that Team Goa. Maybe I am speaking about Team Goa. Eventually, when Team Goa happens, maybe somebody else will be the leader of it. So I don't have patent over it. But the idea is to unite. That way, repositioning is also not only a vision. की फाल्यां हांव मुखेलमंत्री जालो जाल्यार हांव रिपोजिशन करतलो गोंयांत. एक मुखेलमंत्री जाता ते सगळे म्हणटले. But I am not saying that. I am saying take people into confidence. See, find the situation today. Today what Goa is having a problem. A reputation issue. गोंयचें reputation खंय पावलां. पयलीं कितें आशिल्लें आनी आतां कितें जालां. In the COVID pandemic, our reputation has got a hit from the national and the international media. हांगाचे कितलेय जर्नलिस्टांक मुखेलमंत्र्यान घट धरले आसत. आय एम नॉट मेकिंग अ चार्ज. मुख्यमंत्री म्हणटा की तुम्ही रेप्युटेशन सांगता तुका आमी रेप्युटेशन पॅटर करपाक न्यूयॉर्क टायम्स हांव बरयना. हायेस्ट टेस्ट पॉझिटिव्हिटी रेट अँड लोवस्ट वॅक्सिनेशन इन द वर्ल्ड म्हणून न्यूयॉर्क टायम्साचेर आमच्या पेपरार नांव आयलें. हें न्यूयॉर्क टायम्स कोणें हांवें बरयलो. इट इज कन्सिडर्ड वन ऑफ द मोस्ट रेप्युटेड न्यूजपेपर्स ऑफ द वर्ल्ड. सेकंड, एंटायर नॅशनल मिडिया इन्क्लुडिंग चॅनल्स विच आर otherwise seem to be friendly with the BJP have come and taken him to the laundry सारको ताची धुलयपट्टी केली. कितें म्हणून ती की ऑक्सिजन डेथ्स जी जातात ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची. सरकारान फायनली कितें सांगलें. सरकाराचें धाडस पळय मरे. नांव हांव खंयचो पॅटर करता. सरकारान सांगलें की आमचे कडेन तो ट्रॅक्टर ड्रायव्हर ना म्हणून तो कोल्हापूरच्यान हाडचो पडटलो म्हणून. बरें जालें सांगूं ना की 2022 तो चीफ मिनिस्टर आमी कोल्हापूरच्यान हाडचो पडटलो म्हणून.
हे सांगना ते एक तरी हे आमी सेविंग ग्रेस. तुमचे ट्विटांचेर आक्षेप आसता तुम्ही अरे ट्विटराचेरूच आक्षेप आहा, ट्विटांचेर आक्षेप सोड, तांचे पक्षाक ट्विटराचेरूच आक्षेप आहा. आज आमी उलयतात तो दीस हे गोंयचो क्रांती दिन म्हळ्यार रिव्होल्युशन डे. रिव्होल्युशन डे म्हळ्यार कितें? लोहिया डिडंट कम टू गेट अस फ्रीडम. लोहिया केम अँड स्पोक अबाउट सिव्हिल लिबर्टीज, की गोंयांत त्या टायमार पुर्तुगेजांनी गोंयकारांची सिव्हिल लिबर्टी काडिल्ल्यो आनी त्यो सिव्हिल लिबर्टीज परत्यो हाडपाक ताणें एक सत्याग्रह केलो. ताणें केलो दोतोर जुलिया मिनेझास हाणें केलो. सो दोतोर जुलिया मिनेझाच्या घरा येवन रिक्युपरेट जातना लोहियाक पसून दिसलें की पुर्तुगेजांक धांवडावपाचो हो टायम न्ही. पुर्तुगेज ल्हान म्हणून इंग्लीश वतले ताचे बरोबर पुर्तुगेजूय वतले म्हणून, पूण सिव्हिल लिबर्टीज आसूंक जाय म्हणून आज गोंयांत इट इज एज रेलेवंट 75 years लेटर. कित्याक आज सिव्हिल लिबर्टी गोंयांत ना जाल्ली आहा. एक ओपोजिशन लेजिस्लेटराच्यो ट्विट्स कॅन बी सीन टू बी डॅमेजिंग द इमेज ऑफ द स्टेट. अरे वॉट द इमेज ऑफ द स्टेट? वॉट इज द इमेज टुडे? But that's what I'm trying to tell you. Reputation issue is this. You have got an image where the High Court has said, has intervened in your COVID mismanagement. High Court. So is the High Court also spoiling your image? Is it judicial activism? So why you have to talk of repositioning? I am talking of that next government तुमच्याच येवपाचे आसा. No. Make an agenda Of course you have to make an agenda. See, if you are fighting an election, you have to tell the people what you stand for. What I am trying to say is that this Pramod Samant has taken Goa to the dumps and only counting his mining trips. So you need a course correction, which doesn't mean that you have to come the whole road backwards. You will require a course correction. This course correction will be in 3 stages. The first stage is a recovery. We have to recover from where we are. That recovery can be about the pandemic. That recovery can be about restarting mining, which they haven't been able to start since 2012. That recovery can be in promoting tourism, the right type of tourism. Now, tourism आमी कितें म्हणटात जाता sin city म्हणून. sin city जाल्यार काजिनो आयल्या, रेव्स जाल्या, इतलेंच जाता म्हणून. हांव म्हणटा कितें फक्त ताजेच खातीर आमी वळखतले काय? वी आर गोइंग टू ऑल्सो टॉक अबाउट इको एग्रो टुरिजम. वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट हेरिटेज टुरिजम, रिलिजियस टुरिजम. हें आसा न्ही रे गोंयांत. हाजो अर्थ असो न्ही की आय एम स्पीकिंग अगेन्स्ट कजिनो. आय एम नॉट स्पीकिंग अगेन्स्ट कजिनो. आय नो दे हॅव बिकम पार्ट ऑफ अवर इकॉनॉमी. You support casinos? I am today saying that you cannot do away with casinos in a short. People are dependent on them for their lives. You'll be criticized for supporting casinos. No, I am taking a very clear stand that I am saying that casinos are now part of our economy. We can't just do away with them. That is why I am talking about repositioning. I am talking about course correction. Goa cannot only be about casinos. Goa should be about eco-agro tourism. Goa should be about nature. Goa should be about adventure tourism. Goa should be about educational hub where the top universities of the world, the Ivy League colleges, have their Asia Pacific campuses. हे तुमच्या मॅनिफेस्टोनी येवपाक शकता. हे मॅनिफेस्टो म्हणतो कसो आसूंक जाय. मॅनिफेस्टो म्हणतो करतना लोकांक इनवॉल्व करूंक जाय. नाजाल्यार कोण एकलो तरी स्ट्रॅटेजिस्ट तो मॅनिफेस्टो बरयता आनी पॉलिटिशियन म्हणटा हो आपलो म्हणून. हें न्ही. I am talking of this course correction. Somebody may find objection with it. They say, no, this is not the right way. You should do it this way. Let's have a debate. You're open for it. I am open for it. I am open for the intelligentsia of all political parties, including BJP. Including BJP, which is actually taking us to the dumps. There are still good people in the BJP. ते थोडेच येवन तुमकां म्हणटले की रिपोजिशन कित्याक म्हणटा? अरे सगळे BJP प्रमोद सावंता बरोबर आसा म्हणून कित्या वेळार म्हणटा तूं? Your attack seems to be only on because he is the captain of the ship. बाकीचे कांयच म्हणिना. बाकीच्यांक जर हांव म्हणीत रावलो, that means I am being managed by the chief minister. You're hoping that they should join you in No. See, the point is like बाकीचे कितें उलयतलो तातूंत बाकीचे 10 जाण रातचे वचून जॉइन जाले. तांकां घेतले तुमी टीम गोवान? ना. I am against taking anybody who is defective. So ते समज काय अर्थ कितें जालो उरलो? ते कंडिशन आसत जाल्यार की ते 10 जाण येतात जाल्यार घेवन मरे कोणाक घेवन जाय. हांव घेना, म्हजे पार्टीन हांव घेना. पूण टीम गोवान घेवपा ना हांव घेना. आय फील दॅट ते 10 जाण म्हणजे दॅट मीन्स दीस इज अ पिकनीक जाली. तूं निवडून यो हे लेबलाचेर, मागीर बीजेपी बरोबर पयशे कर आनी मागीर परतो यो. खुबशे जाण अशे एनसीपींतल्यान येवपाक सोदता म्हणून आयकलां. ना बरें येवन दिता. लेट एनसीपी टेक अ डिसिजन अबाउट. आय कॅनॉट टेक अ डिसिजन फॉर एनसीपी.
But the people of Goa feel that these are the people who have let them So down. all in BJP cabinet, all are useless, or you find some are good? There are some good people. Of course, there are good people. You invite them to be No, I am not inviting them. It's for them to decide whether they want to board or remain in the sinking ship. Some are revolutionary, like our Michael Dubo, who actually has said that. You invite Kelda ka? Some को invite kala because he has no. I have actually challenged the chief minister that Michael Lobo has actually challenged him by saying that the cause of the deaths, the responsibility lies with the government. 3,000 गोंयकार ऑलमोस्ट जे मेल्यात ताजें कारण ताची जबाबदारी म्हणटी सरकाराचेर आसा म्हणून हे मायकल लोबो म्हणटा हाजो अर्थ कितें आमी आनी नांव पेड्यार करपाचें खूब ना रे तुजो ओन कलीग बर्थडे ट्विटान हांव म्हणटा की लिबरेट जा यो आमचे बरोबर हय मुखेलमंत्र्याक गट्स ना आपल्या ओन कलिगाक सॅक करपाक आनी जो म्हणटा की हे 3,000 मनीस मेल्यात आनी द ब्लेम स्टॉप्स एट युअर डोर तुम्ही उजो घालता तांचे आनी उजो घालप म्हणजे हे न्ही ही तर एनालिसीस हांव करना हांव कित्याक ओपोजिशनान ना हांव तांकां जॉइन जावन पिवन जाता म्हणून माइंड टेकिंग मायकल लोबो युअर साइड ऑफकोर्स नॉट it's not about me taking Michael Lobo on my side whether Michael Lobo wants to come with me I don't know whether he wants to come with me nobody has told me this but it looks like the way he's talking he's become a revolutionary he says Goa needs a revolution I don't feel that Goa needs a revolution I think it needs just repositioning it needs a little bit of change course correction ओके लास्ट क्वेश्चन एक म्हणजे बीजेपी वटेन अशें आसा की तांणी फेस सांगलो की आपूण प्रमोद सावंत विल बी द नेक्स्ट सीएम तुमच्या वटेन फेस ना कोण ना ब्लाइंडली समज इफ समवन बिलीव्स इन यू की बाबा चल विजय सांगता ते सारकें म्हणून कोण नाका जाल्लो जर सीएम जालो जाल्यार ना तेच म्हणटा म्हणून ताच्या खातीर लोकांक टायम मेळूंक जाय फेस जे आमी दाखयतात ते फेस सारकें आसा काय ना काय ते लास्ट मिनीट येतलें हें लोकांक सगळ्यांक टायम मेळूंक जाय हो टायम मेळपा खातीर एक टीम गोवा म्हणटा तो प्रयोग जर आमी हातान घेवन फुडें वतले जाल्यार पयलें आमकां कळपाक जाय हें जातलें वो ना तें ना जाल्यार टीम गोवा दुसऱ्या कडच्यान करूं येता बसून आनी कितें करूं येता पर्याय म्हणटा पळय राजकारणान पर्याय म्हणटा आसतलोच देर इज नो सच थिंग एज लॅक ऑफ ऑल्टरनेटिव्ह I ask you few very straight questions कारण लोकांक कळपाक जाय are you with NCP are you with MGP yes or no are you with NCP See, NCP certainly required. NCP's leader Sharad Pawar is holding the biggest state, most powerful state in India, the business hub of India, not allowing it to go into BJP hands. So he is relevant. What is their exact role? I don't know. MGP? MGP is the oldest party, oldest party. You are okay with them? No. If they are against BJP, if they are not going to have any tie-up with BJP. Then certainly one has to collaborate with them. MGP झाली आम आदमी पार्टी No, Aam Aadmi Party also. See, whatever may be their local leaders and their opinions, fact remains that Aam Aadmi Party is creating a model in Delhi. They do not have that type of leadership in Goa or a Goa-centric program at the moment. तुमचे मत चेंज झाले त्यांचे No. दिल्लीवाले म्हणतात तुम्ही हांव दिल्लीवाल्याच म्हणटा हांव म्हणटा दिल्लीची रिजनल पार्टी दिल्लीक ताणें मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स थोड्यो गोश्टी तांचे कडेन शिकपाच्यो आहा ना म्हणूंक जायना तुज्यान आनी तांचे मुखेलमंत्र्याक चडांत चड हॅरेसमेंट बीजेपीच्या सरकारान केल्लो आहा मुखेलमंत्र्याच्या घराचेर रेड पडटा आनी आतां गव्हर्नर मुखेलमंत्र्या परस पावरफूल हें पार्लमेंट आमचें बिल पास करून घेता सो कोऑपरेटीव फेडरलिझम म्हणटा सो इफ दे आर कीन सी द होल आयडिया इज इफ दे आर कीन इफ एवरीबडी वॉन्ट्स टू गो एकला चलो रे जर आसा then they don't become Team Goa. But all will get exposed. See, I am not saying I am the leader of everything. I am also not saying that I am going to lead this. I am saying let's first come together. When you come together, you will have a captain. So you are not looking at yourself as CM face. See, I am only talking about finding an alternative to this anti-Goan government of the BJP. It is not for some selfish political going forward formula. It is for the good of Goa, for the good of Goinkars and for the good of Goinkarpon. This can only be possible through Team Goa. Because आज BJP कडेन जो पैसो आहा तो भरमसाट पैसो आहा ह्या दिसांनी तांणी गोंय पावणेर काडला सगळे आग्वाद फोर्ट पसून दिलो आतां ह्या दिसांनी पॅन्डेमीक चालू आहा ते आग्वाद फोर्ट दिलो कोणें सुद्दां रिपोर्ट करूं ना
टेंडर करतात कला अकादमीचो फायनान्स डिपार्टमेंटाक वचतात. सो फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट, इकॉनॉमी इज इन टॅटर्स and we are not future ready. Everybody is saying we are ready for the third wave. Team Goa has to happen, but it has to happen as soon as possible. Very soon, Okay. very soon, yes. देव बरें करून तुम्ही वेळ दिला म्हणून. ॲक्च्युअली विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष ते म्हणटा टीम गोवा जातली जाल्यार जाता तितल्या बेगीन जावची पडटली, लास्ट मिनिट करून काय फायदो ना. आणि तांच्या म्हणण्या प्रमाणे जर कोण एकला चलो रे म्हणून गजाल उलयता जाल्यार ते आपोआप एक्सपोज जातले की ते anti-BJP आसा काय ना. तुम्ही पळयतात Hub Encounter on your favorite website www.goanewshub.com. Keep watching.